ही आतां आमकां क्रॉस करपाक जाय. आनी आमी जेन्ना येयल्ले तेन्ना हें कांयच नासलें, सामकें बारीक फ्लो आसलो आनी आतां सामको वाडला फ्लो. आतां कशें वचप तें कळना. आयिल्लें तेन्ना कांय ना आनी आतां गायस हो जो व्हिडिओ आसा तो एक व्लॉग म्हणून न्ही, फकाणां म्हणून न्ही, एक सिरियस सिच्युएशन. आमी सगळे हांगा बेंजामीन, सारांश, रघुराज, अनुज आनी विरेश सगळे हांगा वज्रा सकला वॉटरफॉलान शिरकलात आमी. आनी आमकां हांगा आमी रेस्क्युअराची वाट पळयता. हो स्नॅप तुमकां आतां तरी पावचो ना हांगा, कित्याक नॅटवर्क ना. डायरेक्ट तुमकां सकाळी नाल्यार फाल्यां केन्ना तरी रेस्क्यू जेन्ना आमकां रेस्क्यू करता तेन्ना पावतलो. आमी हांगा फ्लो खातीर उरला, व्हडलो फोल. तारीख 28 तारीख, 28 जून. आमी सामके सामके शिरकला. टायम जाला रातची 9. केन्ना गेले केन्ना? 9 जावन गेले. आमी 1:30 सुमार हांगा पावली आनी ती आतां अजून मेरेन हांगाच आसा. आनी आमकां खूब टेन्शन येता आनी आमकां घराचें कशें कितें तेंच कळना. वयताना न्हंय व्हाळ कशी आहली, आतां इतलें उदक आहा की आमी टर्न सुद्दां जावं शकना थंय. Please save us. आमी उदकांतल्यान वचपाचें ट्राय केल्लो, पूण इतलो फ्लो आसा की आमी व्हांवन वचपाचें इतलें म्हूण आमी हांगाच रावला. आमकां आतां कॉल लागना, काय लागना. आनी आमकां घरा कडेन कांयच येना उपाय. आतां आमी फक्त वाट पळयता सकाळ जावपाची आनी उदक देंवपाचें. आतां आतां म्हाका आमकां फक्त भंय आसा तो आमच्या घरच्यांचो. घरच्यांक कशें कितें दिसता आसतलें तें आमकां कांयच अंदाज नासलो. आमी जेन्ना वॉटरफॉला कडेन वताली तेन्ना बारीक, सामको बारीकसो फ्लो आसलो आनी जेन्ना आमी सकयल देंवली तेन्ना फूल व्हडलो फ्लो. आमी रिस्क घेवंक ना, आमी हांगाच रावला. न्यूजार बिवजार पावला आसतले. Thank you guys.